तुमचें नांव कितें? म्हजें नांव देवानंद महादेव गोलकार. कितक्यान सुमार इन्सिडंट जालो? इन्सिडंट आमकां कळ्ळें 4 उपरांत सकाळीं. आनी पयलीं म्हाका दिसता म्हाजे अंदर धरून तेन्ना सगळें जळेलें न्हू, म्हणजे 3 तरी जावपाक जाय दिसता. कसो लागलो उजो? मिटर वाटेनूच लागलेलो उजो. ते शॉर्ट सर्कीट? हय, शॉर्ट सर्कीट. आनी साधारण कितके नुकसाण जालें तुमकां? नुकसान एक 15 लाख. आनी कसलें दुकान हें? ग्रोसरी सगळें जनरल मटेरियल. आनी दुसरें दुकान आसा तें कसलें? दुसरें टेलरिंग शॉप आसा. आनी बोडक्या काल राती 4 हांगा उजो लागला. आमच्या बरोबर आमचो ऑफिसर आसा राहुल देसाय, ह्या त्या दुकानाचो मालक आसा आमचो देवानंद गोलकार, रेवण शिरोडकर आसा, आमचो माजी कावन्सिलर कमलेश तेली आसा. सो हे जे पळयलें जाल्यार दुकान एकदम म्हणजे सगळें जळोन गेल्लें आसा. आनी म्हाका दिसता प्रोबॅबली द कॉज मायट बी शॉर्ट सर्कीट. सो आमी कितें केलां, हांव रिपोर्ट घाल म्हणून सांगलां आनी मामलेदारा कडेन उलयलां आनी तातूंतलो आमी सोमार दीस रिपोर्ट घालून आमी कलेक्टरा कडेन धाडटला. हांव डेफिनेटली तांकां हेल्प करतलो, पर्सनल लेवलार हेल्प करतलो, CM रिलीफ फंडांतल्यान हेल्प करतलो. पूण थ्रू म्हणजे जो गव्हर्मेंटाचो म्हाका इन्शुरन्स बी काय व्हडलोसो फायर इन्शुरन्स ना, पूण तरी गव्हर्मेंटा कडल्यान जाता तितली मदत करतलो. कित्याक हे तेंचे हे दुकानच म्हणजे तेंचें पोट. आज हे जर दुकानच अशें आसा, एक तर ते उबे करपाक तांकां पयशे जाय आनी तांचे आज जर दुकानच जळल्यार तांचे चडले कशें 4 फ्रीज आसले, ते फ्रीज बी आमी जोवन सगळी एकदम हें जाल्ली आसा. आमी काय कोणाक ब्लेम करूंक शकना, पूण डेफिनेटली आमी ताका हेल्प करून परत ताका रिहॅबिलिट करपाचो प्रयत्न करतले. तुमकां कितक्यांक सुमार कॉल येयलो? आमकां सकाळीं सारको एक कॉल येवंक ना, रनिंग कॉल येयलो नंदकिशोर मावळीकर म्हणून. ताणें आमकां येवन सांगलें हांगासर शॉपांतल्यान धुंवर येता म्हणून. सो इमिडिएट आमी विदीन 2 मिनिट्स हांगासर पावले उपरांत पळयताले शटर्स क्लोज आसली. शटर्स फोर्सफुली ओपन करून पळयताले भितर सगळो उजो स्प्रेड आवट जाल्लो आसा. इमिडिएटली उजो पालयलो. पळयताले भितर 4 फ्रीज आसले आनी सगळे ग्रोसरी आयटम, चडशे कंबस्टिबल आनी इलेक्ट्रिकल फिटिंग्स म्हटल्यार वुडन रॅक्स आसले, ताका लागून चड स्प्रेड आवट जालो. ऑलमोस्ट 1 hour 15 minutes आमकां लागले उजो कंप्लिटली एक्सटिंग्विश करपाक. साधारण कितके नुकसाण जालें तांकां? नुकसान आतां सांगपाक शकना, कित्याक तेंचे कडेन स्टॉक लिस्ट मागले हांवें आनी इन्वेस्टिगेशन चालू आहा. सो ऑलमोस्ट ते सगळे जळयले तुमी पळयलां हांगासर आनी तेंचे कडेन स्टॉक लिस्ट घेवनूच आमी फायनल फिगर आवट करतले.